नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सॅम्युअल ब्रागांच्या कथित आत्महत्या प्रकरणातले कोण सोदतात धापून दवरपाक. पुलीस ऑफिशियल कित्याक येनात मिडिया मुखार. ऑल इंडिया लॉयर्स युनिटाचो खडेगांठ प्रस्न. कमिशन चुकलें म्हण सुदिनाच्या पोटात दुखलें. स्मार्ट मिटर दवरला होल्डार. आतां सुदिनाचें तोंड करुया गोड म्हणत हणजुणकारांनी सुदिनाक खावोवपाक पणजे हाडलें मणगणें. कुळेच्या दूधसागरात चौगांक बुडून मरण. पिकनिकेक म्हण गेल्ले कडेन जालो घात. आनी आतां खबरो विस्तारान. म्हापशेचे सॅम्युअल ब्रागांजा ह्या भुरग्यांच्या कथीत आत्महत्या प्रकरणात बरीच गुंतागुंत आशिल्ल्यान आतां तेचेच फॅमिलीक ऑल इंडिया लॉयर्स युनिटाच्या गोंय फांट्यान सपोर्ट दितले अशें जाहीर केलां. पुलीस तपास वेवस्थीत जायना अशी खंतूय वकिलांनी उक्तायल्या. कोयर वडयतनाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत म्हापशेच्या 22 वर्सां पिरायेच्या महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यान आत्महत्या केली अशें सांगतात. ह्या भुरग्यान पिस्तुलाची गुळी मारून घेत स्वताच आत्महत्या केली अशें पुलीस सांगता आसले तरी तेचे कडेन पिस्तोल येयले खंयच्यान. तेणें आत्महत्येचो निर्णय केन्ना आनी कसो घेतलो. जेणे व्हिडिओ व्हायरल केलो तेचेर कारवाय कित्याक ना. हेरशी फुडें प्रेस ब्रीफ करपी अधिकारी अजून मिडिया मुखार कित्याक येनात. मिडियाक जापो कित्याक दिनात ह्या प्रश्नांक घेवन ऑल इंडिया लॉयर्स युनिट आनी काँग्रेसीन पुलिसांचो झोड काडला. सुसायड जाला. कोणे तरी अबॅटमेंट केला. कित्याक एक 2-3 एपिसोड जावन एक इन्सिडंट जावन तो सुसायड जालो. तो सुसायड बिश्तो तेणें बेडरूमान केलो ना. It has happened after some incidents have taken place. So some abatement is there. Now who is responsible for that abatement? Is that social media guy responsible? Is the police responsible? Or is anybody else responsible? Some abatement is there. And dusre mulyar, if you are talking about that offense, you are talking about that injury and all that, that would come when you have an FIR active on the offense of abatement to suicide, then you will look into all these things. Presently inquiry challa, it is only to see what is the responsibility of police. If police is responsible, they will be in. If police is responsible, they will be out. That is the scope of the inquiry. Please understand, that is the scope of the inquiry. Anything which is outside the scope of the inquiry will not be there in it. Which is why we are saying something has to happen on the facts. This is only, inquiry is only limited to police. की सगळे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा म्हणजे इन्क्वायरी आसा ते सगळे SP कडेन आसा. सो SP इज अ पुलीस ऑफिसर हू इज द सिनियर ऑफ द पर्सन्स हू आर बींग इन्व्हेस्टिगेटेड. म्हळ्यार SP आपणागेलेच सबऑर्डिनेटाक इन्व्हेस्टिगेट करपाचो आसतलो. सो इट इज एन इंटरनल एन्क्वायरी. आमकां अशें दिसता की दीस इज रिगार्डींग द सॅम्युअल ब्रॅगांजा सुसायड केस. सो आमकां अशें दिसता की इंटरनल एन्क्वायरी जेन्ना जातली, देर इज नो दिस स्पेक्युलेशन की हांगा बरे भाशेन जावचें ना. कित्याक पुलीस ऑफिसरूच आपणालेच लोकां मदीं करतलो एक एन्क्वायरी. सो इट्स एन इंटरनल एन्क्वायरी. हांगा कांय जस्टीस अशें जावचें ना. इट वील जस्ट बी अ रिपोर्ट फॉर इंटरनल कन्जम्पशन एंड बेस्ड ऑन वेदर इट हॅज टू बी पुट इन टू पब्लीक डोमेन तें तशें जातलें. So when there is speculation that there is not going to be any justice, we were just trying to see whether anything else can be done. आणि खुबशे रेमेडीज आसा, लिगल रेमेडीज आसा जे आमी आतां फॅमिली कडेन वचून सांगतले की अशें अशें तुमकां करपाक जातलें म्हणून. वी डू नॉट वॉन्ट टू डिस्क्लोज. आनी तशें जर फॅमिलीक करपा जाय जाल्यार आमी करतले. वी वील ऑल्सो be intervening if they are okay with it. We will be intervening before the Goa Human Rights Commission. थंय पासून मॅटर सब जुडीस आसा. पूण थंय कशें जाता की जे पुलीस आसा ते पार्टीज आसा आनी थंय तांचे एफिडेवीट ते फायल करतले. सो ऑन दोज एफिडेविट्स वॉट इज रिटन हे सगळें कळपाक जाय आनी पब्लीक डोमेनान येवपाक जाय म्हणून इंटरवेंशन करपाची गरज आसा. So we will inform the family, and I think here our social activist also is in touch with the family. So accordingly we will streamline the progress or the remedies which are to be taken up.
And if they are not with any other persons, then we are definitely, if they are already prepared with some things, we will support them. If they are not prepared with anything, then we will prepare for them. And ours will be completely free legal aid throughout. We'll take it to the logical conclusion as well. सिप्रियान फेर्नांडीस हांगा खंय मोयडा आतां पुलीस लॉकअपान मर्डर जाल्लो, कस्टडियल डेथ जाल्ली आनी तेन्ना पणजे तेन्ना 3 जाण PI, PSI आनी हेड कॉन्स्टेबल सस्पेंड जाल्ले. मागीर ते रिइन्स्टेट जाले. म्हणजे तशें आमकां भंय आसा की हे वायप अप करतले, म्हणजे क्लीन अप करतले सामकें. इंटरनल इन्क्वायरी केन्नाच बरी जावची ना. आमी आयलू कित्याक आयला ऑर्गनायझेशन म्हणून, कित्याक आयलू आतां सगळ्यो सेन्सिटीव केसी आहा तितल्यो घेता. ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन गोवन बी आमी घेत आसा असल्यो केसी. आमी आतां कितें घेतले बाय शिवोलान एडवोकेट शिवोला बाजान सांगलां सुद्दां, तर आमी ही इजिली सोडपाची ना. ऑल इंडिया लॉयर्स असोसिएशन आणि गोवा ब्रांचचे म्हजे मित्र जतीन नायक आनी तेंचे कलीग तेणी म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी मातसो हांगा येवन हे करताले मेळ आनी आमी इन टच आसले. कित्याक आयज आमी गोंयान पळयता की कुडचडे सुद्दां आमी पळयला की पुलीस स्टेशनान 2 युथाक मारले वयता, जबरदस्त मारले वयता, कॅबिनान मारले वयता. आनी आयज येयल्या रिपोर्ट पत्रकारांनी हाडला की तेंच्या वांगडा मॉलेस्टेशन जालां, तेंचे कपडे काडल्या, तेंचे बाकीचे तांकां अश्कील म्हणटा पळय तशी कृत्य केल्ली वयता. आनी आमी खंयच्या हितून स्टेटीन येयल्या काय, बिहाराच्या स्टेटीन येयल्या काय कितें अशें आमकां दिसता. गोंयान अशें केन्ना जाल्लें ना. आनी ह्या जे होम डिपार्टमेंटान चीफ मिनिस्टर चलयता तो कितें चलयता म्हणून ताका खबर ना काय कितें. सो ही हॅज टू फॉर दीस ग्रावंड ही जी इन्सिडंट जाली ती एक इन्सिडंट न्हू. ह्या इन्सिडंटाच्या पयलीं खूब जाला. सो ही हॅज टू रिजायन फ्रॉम दॅट पोस्ट एक्चुली पळोवंक गेल्यार. कारण नैतीक जबाबदारी घेवपाक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा कितें यूथ आमचे फ्युचर फॉर नेशन, फ्युचर फॉर स्टेट म्हणटा, आनी असो जो भुरगो जो ग्रॅज्युएशन लेवलाचेर आपलें हें करता तेजें कसल्याच हितून कनेक्शन ना. आनी जेन्ना पुलीस स्टेशनान येता, हांव म्हणिना की पुलीस स्टेशनान जाला म्हणून, पुलीस स्टेशनान जाला, तेज्या फॅमिलीन जाला, तेज्या फ्रेंडान जाला, आनी खंय जाला इनवॉल्व जाला जाल्यार प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आनी बारीकशी गजाल जेन्ना FIR कचऱ्याच्या खातीर FIR घालता तेचेर आनी तेचेर इतलो ताणव हे जाता. आयज सुसायड केसी आमी पळयता की एक डॉक्टर सुद्दां थंयसर गेला. तर सुसायड जाल्यार कितें जाल्यार तें पळोवंक ना आमी, कळ्ळें. एक लेडी डॉक्टर. म्हणजे जर पेट्रोलिंग पुलीस भोंवतात जाल्यार तेंचे खंय पेट्रोलिंग सारकें जाता काय कितें. जे केसीस आहा ते सारके हे घालूंक जाय म्हणून हांव म्हणटा कितें फोन आयज मेन म्हणटा तो सेल फोनाचे जाग्यार सगळ्यांचे रेकॉर्ड. आनी आयज CCTV घेतल्या, बाकीच्यांचे जे फोन आसले पळय तेंचे फोनाचे अजून कांय रेकॉर्ड ना. आनी तेच्या उपरांत म्हाका दिसता एकूय असो पुलीस डिपार्टमेंटानसून आतां जे इन्क्वायरी चालू आहा ते अजून पर्यंत जी स्टेटमेंट येवपाक जाय, कारण लोकांक कळोंक जाय कितें चालू आसा ती स्टेटमेंट अजून भायर सरलेलें ना. तेणी जो पुलिसीन येयलो तेच्या उपरांत घराक अजून 2 वरांनी हे केलें. म्हणजे ते 2 वरांनी तेणी चिंतलें की गन खंयच्यान घेवपाचें बी. तो डायरेक्ट ती म्हणटा की डायरेक्ट घरा येयला, गन खंयच्यान आयलें. गनाचे अजून एकूय जाणां उलयना, तेणीच तेका उलयना. आनी जाल्यार सुसायडान गनान जाल्या. सो गन तेच्या कडेन खंयचे येयले, कोणा कडल्यान घेतले तेचे अजून एकूय जाप ना. सो त्या गन्स खंयच्यान आयले, कितें जालें तेची इन्क्वायरी जावंक जाय. 2 वरां भितर तो सुसायड करता म्हणून गन वचूना. फॅमिली म्हणटा की डायरेक्ट खंय येयली म्हणून, कळ्ळें. म्हणजे गन आसले काय कितें, कोणी हाडले काय कितें, हेची इन्क्वायरी सारकी जावपाक जाय. कमिशन चुकलें म्हणून सुदिनाच्या पोटात दुखलें. आतां सुदिनाचें तोंड गोड करुया अशें म्हणत शेनवारा हणजूणकारांनी सुदिनाक खावपाक मणगणें हाडलें. देवचा रगडो दवरता असो सुदिनाचो मणगण्याचो ग्लास आझाद मैदानाचेर दवरला. कसलें मणगणें तें जाणा जावन घेवया. पळयात पुराय स्टोरी. 11 जुनाक आमी पेज आंदोलन केलें, जी बिलां वाडोवन येयल्ली ताका लागून. आनी तेज्या उपरांत आमच्या पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान एक स्टेटमेंट केलो, नाक दामले शिवाय खंय तोंड उगडिना लोक म्हणून. सो हे आंदोलनान आमी सरकाराक दाखोवन दिलें की आमी सरकाराचे नाक दामले आनी प्रमोद सावंतान तोंड उगडलें की बाबा स्मार्ट मिटर बंद करचे आनी जी आमकां पिनलायज चार्जीस लायिल्ले पळय ते विड्रॉ करचे. सो हेजेर कळोन येयलें की सगळ्या लोकांक आनी जनतेक हे सांगूंक सोदता आमी की जे मेरेन सरकाराचे नाक दामिनात ते मेरेन सरकार तोंड उगडचो ना. सो येता ते 27च्या इलेक्शनान गोंयचे जनतेक उलो मारता की
पूर्ण भारतीय जनता पार्टीचे नाक दामात आणि तोंड उगडून आम्ही सरकार बदलूया. तो खा कित्याक गोंयकारांक आयज तुजे कडल्यान सपोर्ट जाय. तूं आयज कितें तरी गोड खा आनी लोकांचे गोड कर. कित्याक आयज जे जे लोक रस्त्यार येयले लोकांनी खूब जाणां विशू रीच केलो आनी लोकांक खंय तरी आयज एक बील वाडून येयले तो वेव जाल्ले आहा. हितून जे जे कोणी पळय आमकां सपोर्ट केल्लो, कोणी हेल्प केल्लो, कोणी वॉयस रेज केल्लो तितक्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. इवन हो इश्यू रिजॉल्व करपाक सगळ्यांत मोठो हात लागलो तो आमचो प्रसार माध्यमांचो. तुमी जर आयज आमच्या वांगडा ठामपणे रावंक नासलो जाल्यार म्हाका दिसता हो विशय सॉल्व जावचो नासलो. सो थँक्यू व्हेरी मच प्रसार माध्यमांक हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमकां तुमी असो हायलायट केला विशय की 2 दिसांनी विशयाचो सुटावो जालो. लोकांचो विचार मतीत घेतले बगर सरकार एक स्किमी हाडटा आणि सामान्यांच्या माथ्यार थापता. स्मार्ट मीटर ही तेतूंतली एक. त्याचे पिनल चार्जीस गोंयकारांक कोताक येयले नात. स्मार्ट मीटर बसयले उपरांत 800च्या जाग्यार 5000ची बिलां येवपाक लागलीं. मिटरांनी स्मार्टनेस नासलो, तो संबंधीत मंत्र्याचे हेतूत आसलो अशें म्हणत विविध राजकीय पक्षांनी, एक्टिविस्टांनी आनी लोकांनी झोड काडलो. स्मार्ट मिटरांच्या अव्वा सव्वा बिलान सामान्य गोंयकारांक शॉक दिलो. काँग्रेस आनी हणजोणकारांनी पणजे विद्युत भवनाचेर पेज मोर्चा हाडलो. 11 जुनाक आमी सगळे अंजुणकार मिळून तसेच काही बाकीचे गोंय राज्याचे लोक आमच्या बरोबर आशिल्ले. अमित पालेकर आशिल्ले तसेच आनी भरपूर जाण आमच्या त्या दिसा जॉयन जाले आनी आमी थेट विद्युत भवनाचेर मोर्चा व्हेल्लो. मोर्चा व्हरपाचें कारण अशें आशिल्लें की खुबशे लोकांक गोंयान भरपूर बील येयलें आनी एक तरेचो एक्स्टॉर्शन ह्या सरकारान करपाचो प्रयत्न केलो. आमी त्या दिसा थंय पेज आंदोलन केलें आनी पेज आंदोलनाचो परिणाम म्हणजे काल सीएमांक स्वता शरणागती घेवची पडली, पावर मिनिस्टराक स्वता शरणागती घेवची पडली आनी हो जो पेनल चार्जीस तेंच्यांनी लायल्लो ते खंय तरी आज ते रिवर्ट बॅक करपाक रेडी जाल्या. आनी सीएमान अशें सांगलां की स्मार्ट मिटर जे आसा ते होल्डार दवरतले. अशें म्हणटा की जोर रडटा पेजेक आनी सुदीन रडटा स्मार्ट मिटराक. काल तेजें तोंड तुमी पळोवपाक जाय आसलें. खंय तरी जो तेन्ना भायर सरतालो तो एक तेच्या तोंडार इतली निराशा आसली. म्हाका दिसता ती निराशा खंय तरी हे कमिशन स्मार्ट मिटर तेका चुकलें म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी तेच्या पोटान दुखलेलें आसा. आज हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, सगळे जाण जे आमच्या बरोबर रावले. एक गोंयान भरपूर म्हत्वाचो हो विशय आसलो. गरीब मनशाचो जो छळ करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केल्लो तो आमी आज फेटाळून उडयल्लो आसा आनी हो अन्याय जो लोकांचेर जावपाचो आसलो तो आज खंय तरी आमी वाचोवपाक तांकां मदत केल्ली आसा. हांव मुद्दामून सुदिनाच्या काल तोंड पळोवन अशें दिसलें की खंय तरी तें तोंडार काळोख पडला. एक पावर मिनिस्टराच्या तोंडार काळोख बरो दिसना. आमी तेगे तोंड गोड करपा खातीर, कारण खंय तरी बऱ्या रितीन एक जो लोकांचो विशय आसलो तो खंय तरी सुटलेलो आसा. म्हणून आमी सुदिना खातीर स्पेशली आज हांगा मणगणे घेवन येयल्या. हांव मागता जर तो हांगा खंय लागीं बी आसत म्हणजे मडकय, फोंड्या, प्रियोळ हेच मतदारसंघ सोडून जर तो हांगा खंय लागीं आसत जाल्यार तेणें अवश्य आझाद मैदानार येवचो आनी आमी स्पेशल आमचे अंजुनच्यान तेच्या खातीर मणगणे हाडला. ते मणगण्याचो ताणें आस्वाद घेवचो आनी तोंड अशें कोडू करूं नाका. हे तुजो लास्ट टर्म, हे फुडल्या फावट तुका ऑपोजिशनान बसपाचो आसा निवडून येयलो जाल्यार. काँग्रेस फुडारी अमित पालेकार हणजोणकाराबरोबर 11 जुनाच्या पेज आंदोलनात वांटेकार जाल्लो. प्रातिनिधीक स्वरुपात तेणें वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक लोकांची मन की बात सांगली. अधिकाऱ्यांनी आदवोगाशी केली पूण ती पटपा सारकी नासली अशें खापो आदवोगात अमित पालेकरान सांगलें. लोकांक सरकारान गॅसी वयल्यान चुलीर हाडून बसयले. आतां लायटीचो शॉक दिवन लामण दिवो वापरपाची पाळी हाडूं नाकात असो सल्लो तेणें BJP सरकाराक दिला. गोंयकारांचो जो प्रॉब्लेम आसलो त्या दिसा ताचे बरोबर आमी आसले आनी आमी त्या दिसा पर्टिक्युलरली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन गेल्ल्या उपरांत आमी विचारलें तांकां की हे पिनल चार्जीस जे आसा हे पिनल चार्जीस 5 टायम्स जेन्ना बील लोकांक येता कशें भरतले काय म्हणून. आनी थंय आमी एक हरमलकर म्हणटा ताचो एक सिंबॉलीक बिलूय दाखयलो. जाचो बील नॉर्मली 800 ते 900 रुपया येतालो तो ताका 5000 आयलो. तो 5000 म्हणजे 1000चे 5 टायम्स ताका बील आयल्लो. ही वॉज नेवर अ डिफॉल्टर. ही हॅड नेवर डिफॉल्टेड इन पेईंग हीज बिल्स. पण तो त्या दिसा ते 5000 कशे भरचे ह्या हातूंत तांचे कडेन पावलो आनी आमी ताका घेवन आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयले. वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट त्या दिसा सांगपा लागली पटपा सारकी नासली. नोटीस काडले म्हणटा आमी लोकांक सांगले म्हणटा लोडाचे विशय आपूण सांगले म्हणटा. आमकां आमचे सारक्या मनशांक जर जे शिकले तांकां खबर नाल्यार एक सामान्य गोंयकाराक हे कशें खबर आसतलें. हो विशय आमी जेन्ना काडलो आमी त्या दिसा सांगले सगळ्यांनी मेळून की हे सरकारान फाटीं घेवंक जाय. हे जे
पिनल चार्जीस लायता ते स्मार्ट मिटर इज अनदर स्कॅम म्हणून आमी सांगिल्ले. आनी खंय ना खंय तरी आज सरकाराक ज्या सरकारान गोंयकारांक पेजेक लायला, जे पेज आंदोलन सुरू केल्लें आमी आनी ते गोंयभर करपाचे आशिल्ले, सरकार त्या पेजेक आनी त्या आमलेक भिलो आनी सरकार ह्या लोकांच्या आवाजाक भिलो आनी काल सरकारान नमते घेतला. आज ते साजरे आमी करता मणगणे खावन. बीजेपीचे खतखते आनी बीजेपीचे गोंयकारांचे जे खतखते चलयला ते खतखत्याचेर मात करतलो जाल्यार गोंयकारांक म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी आतां स्वता भायर सरचो पडटलो. मणगणे आसूं पेज आसूं, जर गोंयकारांच्या ताटान जेवण येवपाक जाय, गोंयकारांक जर एम्प्लॉयमेंट जाय, गोंयकारांच्यो बेसीक निडो म्हणजे त्या आमी म्हणटाले सरकारान लोकांक गॅसे वयल्यान चुली हाडल्याच पूण लायटी वयल्यान तरी परत लामणदिव्याचेर हाडचे न्ही. तामिळनाडूचो मुख्यमंत्री सी जोझफ विजयान 20,000 कोटी रुपयांचो स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट कॅन्सल केलो. अदानी एनर्जी सोल्युशन लिमिटेड ही सगळ्यात कमी पावणी लावपी कंपनी आसूनय विजय थलपतीन स्मार्ट मीटर विकते घेवपाक काडलेलो संवसारीक टेंडर रद्द करून अदानी ग्रुपाक शॉक दिलो. ही घडणूकय गोंयकारांक मानवल्या. आडयणीचे 3.4 कोटी स्मार्ट मीटर तामिळनाडूत लागपाचे आसले. हे फाटभुंयेर गोंय सरकाराक स्मार्ट मिटरांची स्कीम होल्ड करची पडली. हे विशीं आंदोलकांनी खोशी वांटून घेतली. इनफ इज इनफ, नॉट दॅट इनफ इज इनफ, दिस इज इनफ. आनी खंय ना खंय तरी आज सरकारान जे स्टेप घेतला ताचे सेलिब्रेशन आमी हे मणगणे खावन करता. कुळेच्या दूधसागरात पिकनिकेक गेल्ल्या 4 मरण येयलें. पिकनिकेक म्हणून 5 जाणांचो पंगड सकाळीं वास्को सावन कुळ्या गेल्लो. दूधसागरात न्हावपाक गेल्ल्या 4 बळी गेल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. राम मदार, लक्ष्मण मदार, इराणा मदार हे 3 भाव विजय ह्या इश्टा बरोबर न्हावपाक गेल्ले. तिगूय IIT विद्यार्थी. वास्कोच्यान पिकनीक मनोवपाक कुळ्या गेल्ले. तांकां पेवपाक येनासले तरीकूय न्हावपाक न्हंयत देंवले. खोलायेचो अदमास नासतना फुडें वचत रावले आनी बुडले. तेंच्या 5व्या इश्टान ताका वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. बुडटा अशें दिसतकूच पुलिसांकूय आपयले पूण टोसर ते बुडलेले. सकाळी आमी 7:30 ट्रेनीनसून येयले आनी ट्रेन हिंगा 9 तशें पावलेले. 9 मागीर आमी थिंगासून सोलून येयलेले. हिंगा पुलीस स्टेशनाक विजय लिफ्ट गेलो आनी एकलो ट्रक वो टेम्पो आमकां हिंगा सोडले. मागीर हांवें उदो पयलो. हांवें सांगलें हिंगा नाका, हिंगा न्हावपाचें. हांव परत घेवन वयतालो तेमकां. ब्रिजार तेकू पावलेले आमी. मागीर तो इराणा लक्ष्मण तिगू भाव आहा पळय तेमी परत येयले हिंगा सकयल येयले. मागीर हांव येयलो तेमच्या वांगडा येयलो. मागीर तेमी भितर गेले न्हावपाक. हे कपडे बी काडून गेल्लो. हांव देखू गेल्लो न्हावपाकू. मागीर ते हांवें सांगलेलें थिंगा डीप आहा नाका, आमगे हायट देखू कमी आहा. मागीर हांव सायडी येयलो. भायर म्हणल्यार थिंगा डीपान गेलो ना. हांव हिंगा सायडी येयल्लो. सायडी न्हावतालो. आमी तेगी एक सगळे हे भूत आहले आनी एकामेका हेल्प करपा वचून तेमी देखू बुडले. पूण आतां म्हाका सांग, तुमी चलत येयले ट्रेनीर, तुमचें नांव कितें तेंचें? तुमचें फर्स्ट तेमगे व्हडलो भाव इराणा, मिडल भावाचो नाव राम आनी धाकटे भावाचो लक्ष्मण. आनी तो चवथो आसा तो विजय. कोण करताले? ITI राम आनी लक्ष्मण कोता. तुमी आयज ITI चुकोवन येयल्ले काय ITIतल्यान सुटी आसली? ना, ITI आतां हॉलिडे आहा. तेका लागून ITI मंडेसून स्टार्ट जाता. तेमी सांगलेले टील सॅटर्डे आमी फ्री आहा, आमी या म्हणून पिकनीक. कितले जाण येयले तुमी? कॉलेज कोता. हांव फादर आग्नेल कॉलेज कोता. कितले जाण येयले तुमी टोटल 5 जाण येयले. 5 जाण येयले. 4 जाण बुडले. तूं एकटोच येयला. मागीर बुडटकीर तुवें कितें केलें? हांव बुडटकीर तेमगे हात पयलो. हांव एशको कोता आहले तेमी. हांव कितें केलो, हांव कितें हेल्पा पयता आहलो कितें आहा म्हणून. मागीर हांव लाकड गेलो. लाकड थिंगा पावनासलें. लाकड उडयल्लो हांव. मागीर हांव डायरेक्ट धांवलो हिंगासून. आनी थिंगा एक आंटी रावलेले ब्रिजीको. तेणी एकल्याक रावयलो आनी सांगलें म्हाका पुलीस स्टेशना सोड म्हणून. पुलीस स्टेशना पावलो आनी सगळें सांगलें पुलिसाक. मागीर पुलीस येयले. तोपर्यंत मेल्ले तेमी. पुलीस येयलेले आनी तेमकां भायर काडले तेन्ना मेलेले. तुवें तेंच्या घरा बीन सांगलें फोन करून? तेमगे कॉल येयल्लो, सांगलें तेमकां. आनी ते तिगूय जाण भाव देत जाल्यार ते खंयचे एक्झॅक्ट म्हणल्यार म्हाका ते खबर ना, पूण ते हिंगा शिकपा येयल्ले.
शिकपा हा, आसताले शिकपा ना आनी- म्हणजे वास्को खंय रावता वास्को तेमी निवाडेम संतोशी टेम्पल थिंगा रावताय तेमी रेंटा रावताय. ऑलरेडी सांगलेले आसा कितें पुलीस डिपार्टमेंटान सांगलें तरी पूण वॉच कोण करतलो 24 वरां डायरेक्ट चलोन येता ते चलोन खंय वयता तेय लोकांक कळना अकस्मात येयले उदकान देंवले बुडले हें अशें चलत आसा हांगा. तेजे कशें म्हणून थांबपाचें कशें कितें कशें म्हणून थांबपाचें ऑलरेडी पंचायतीन जी एक्शन घेवपाक आसा ती सगळी केल्ली आहा. जर कोणी मातशी सुद्दां न्हंयचेर दिसल्यार तांकां पुलीस जे आसा ते वयर काडटा. पूण 2 मिनटांनी आतां ते हांवें आयकलां ते दिसता ते ट्रेनीसून चलोन येयल्ले खंय आतां ते न्हावपा येयले काय खंय चलत वयता कशें कोणाक कळटलें. फक्त एक 5 मिनटां सुमार ते न्हंयचेर आसलेले 5 मिनट भितर बुडले ते बुडले. हे प्रकरण कमी जावपा तुका दिसता कितें करपा जाय कशें आनी कितें पळय आमची ज्यो दुसागराची न्हंय आसा सगळी न्हंय खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान तरी वचपाक वाट ह्यो आसात आनी सगळ्यो वाट्यो काय कोण बंद करूं शकत ना. ते कितलोय गव्हर्मेंट सुद्दां हें केलें जाल्यार येल्ले कडेन कुया तांकां मेटावाड्यार चलोन वयतना न्हंयचेर बरें उदक दिसलें ते येयले न्हावपाक गेले खंय तरी तांकां पेंवपाकूय कळनासलें आनी उदकाचो अंदाज न येयल्ल्या कारणान हितूंतले 4 जाण डेथ जाल्ले आसा. तितूंतले 3 जाण कॉलेज स्टुडंट आनी एकटो तेंच्या वांगडा येयल्लो म्हणजे तेंचोच घरचो म्हणजे टोटल एका फॅमिलींतले 3 जाण भाव हांगा बुडून मेल्ले आसा अशी दुख्खद घटना घडलेली आसा. पळोवपाक गेला जाल्यार हांगा सेफ्टीच्या दृश्टीकोनान कांयच ना अशें दिसून येता. कित्याक आमची कुयेची जी येदी व्हडली पंचायत आसा बरी गब्बर अशी पंचायत तेंच्यांनी हांगा खंय तरी फलक लावन आपले एक रुटीन चेकअप दवरपाचो आसता कितें तरी दवरपाचें आसता. कित्याक गांवांत येवन अशे खुबशे घटना हांगा ह्यान पयलीं घडलेल्यो आसा तेका लागून हांगा आमकां तरी कांय दिसून येना. खंय तरी पुलिसांनूय हितून लक्ष घालपाची गरज आसली. पूण आयज जेन्ना अशी गजाल घडटा खंय तरी ह्यान फुडें प्रशासनाक जाग येतली काय ह्यो अश्यो घटना घडपा जायना हेच्या खातीर प्रशासन जागे जातले काय हो एक प्रश्न निर्माण जाता. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या गाडयेच्या ताफ्यात अचकीत एक बॉलेरो चल्ली आणि एकूच बोवाळ जालो. उपरांत कळ्ळें बॉलेरो चलोवपी टायर्ड आसलो. दुसरी शॉकात गजाल म्हटल्यार तो पुलीस. सीएमाच्या गार्डांनी प्रसंगावधान दाखयत सीएमाची गाडी कुशीक काडली आणि अपघात टळ्ळो. पळयात खबर विस्तारान. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आमोणा मार्गान साखळेच्यान पणजे वयतालो. आमोणा पावतकच फुडल्यान येवपी बॉलेरो कार अचकीत मुख्यमंत्र्याचे गाडयेचे ताफ्यात भितर सरली. सुरक्षा कर्मचाऱ्यांनी सादूरताय बाळगून सीएमाची गाडी कुशीक व्हेली. ही घडणूक कळटकच दिवचल पोलिसांनी बॉलेरो सयत 4 ताब्यात घेतले. 4 जाण टायट आसले. गाडी चलोवपी पुलीस पूण तेणें थंयच्यान फुज्ज्यो काडल्यो. नमस्कार, हांव आसा दिवचल पुलीस स्टेशनार आनी हांगासर तुवें म्हाज्या फाटसून जी महिंद्रा बॉलेरो गाडी पळयता ह्या गाडयेन पयर रातचे सीएम सराची कॉन्वे आसा त्या कॉन्वेन भितून वचोन तांकां डिस्टर्बन्स केलो म्हणून ही गाडी आडयली. आनी जेन्ना ही गाडी आडयली कॉन्वेन तेन्ना अशें लक्षान येयलें की ह्या गाडयेन 5 जाण बसलेले आनी त्या 5 जाणांनी ड्रिंक केल्लेले. घटना अशी घडली पयर रातचे जेन्ना सीएम आपल्या कामा खातीर साखळेसून पणजे वयतालो तेन्ना आमोणा ज्या जाग्यार जेन्ना पावले तेन्ना ही गाडी त्यांच्या फुडसून अपोजीट डायरेक्शनान येयली आनी त्यांच्या कॉन्वेच्या डायरेक्शनान येयली. जेन्ना फुडसून गाडी येता हे पळयलें तेन्ना कॉन्वेन ही गाडी सायडीक घेतली आनी तेंची विचारपूस केली. जेन्ना विचारपूस केली तेन्ना अशें लक्षान येयलें की ह्या गाडयेंतले सगळे जाण जे आसात ते ड्रिंक केल्लेले आसा आनी तांकां अरेस्ट केले गेले. पूण ह्या टायमार जो ड्रायव्हर आसलो तो थंयसून पळो आनी जे 4 जाण आसले ते पुलिसांच्या हातीन गावले. दिवचल पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन तांकां अरेस्ट केले आनी जो ड्रायव्हर आसलो त्याची सर्च ऑपरेशन सुरवात केली. ह्या सर्च ऑपरेशनान दुसरे दीस सकाळी ड्रायव्हर जो आसा वो कस्टडीन मेळ्ळो तांकां आनी तांणी सगळ्यांची ब्लड टेस्ट केल्लेली आसा आनी आल्कोहोल रिपोर्ट जे आसा ते तेंच्या कडेन आसा. सगळे जाण ड्रिंक केल्लेले आसले ह्या गाडयेन आनी ड्रायव्हरान ड्रिंक एंड ड्रायव्ह केल्लेलो आसा. सो ड्रिंक एंड ड्रायव्हची केस तेंचेर जाता. अशी म्हायती मेळटा की ड्रायव्हर जो आसा वो स्वता पुलीस डिपार्टमेंटान कामाक आसा आनी तो ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करतालो. सो एक सिरियस गजाल हांगासर दिसची पडटा आमकां की अशा प्रकारची घडणूक जी आसा ती जाली आनी एक व्हडली दुर्घटना जाता उरली. पूण दिवचल पुलिसांची हांगासर तोखणाय करची पडटा की प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन त्यांनी सगळ्यांक जे आसा ते अरेस्ट केल्लेले आसा. गाडी सुद्दां त्यांनी अटॅच केल्लेली आसा आनी फुडली एन्क्वायरी जी आसा ती तेंची चालू आसा. 4 लेन हायवे
हुपताना कारीन धपको दिल्ल्यान कोपरवाडो कुर्टी अपघात जालो. ह्या अपघातात 28 वर्सां पिरायेच्या राजेश काणकोणकाराक मरण आयलें. शुक्रारा सांजवेळा सुमार 5 वरांचेर हो अपघात जाल्लो. पुलीस सांगतात राजेश काणकोणकाराचे तकलेक गंभीर जखम जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण उपरांत ताका थंयच मरण येयलें. लोकांची सुरक्षे खातीर मेट्रो ही काळाची गरज अशें हांगाचे लोक सांगत येयल्यात. थंय ओव्हरब्रिज ना, देखून लोकांनी अंडरपास करात अशें मागलेलें. पूण सरकारान कांयच केलें ना. आयज हजारांनी लोक बसींनी प्रवास करपाच्या बोवाळांत आपलो जीव धोक्यात घालतात. थोडो वेळ पयलीं हांगा एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो, जो ह्या वाड्यार एक कोपरवाड्यार रावतालो तो भुरगो रोड क्रॉस करून ते वाटेन वयताना तो गाडयेक आपणून पडलो. तो बरो सिरियस आहा, तो क्रिटिकल आहा म्हणल्यार जाता. सो आतां हो एक्सिडेंट जावपा कारण एक्झॅक्टली आमी नकय, आमकां चोवना, बट आमची मागणी आसलोली. पूण सांगपा म्हणल्यार ही सुवात जी आहा न्ही व्हेरी डेंजरस जावन आहा. डेंजरस जावन आहा म्हणल्यार कित्याक हिंगा क्रॉसींग आहा, एक कोपरवाडा आहा. हिंगा कोपरवाडा आसल्या कारणान हिंगा एक क्रॉसींग आसतालें. आतां पळोवया जे फोंडेसान कोण येता वो उसगांवच्यान बेळगांवच्यान कोण येता ते हिंगा बसी वयर देंवले म्हणटा तांकां चलोन वचपाक हो एकूच रस्तो आहा आनी रस्तो ना. बसी येताय त्यो सगळ्यो हायवेन येताय. सो मागणी आहली लोकांची, म्हजी आहली हे सुवातेर प्रॉपर क्रॉसींग जाय म्हणून. एटलिस्ट अंडरपास वीच वॉज पॉसिबल तो सरकारान केलो ना, आनी फ्लायओवरूय करूं जाता तोय केलो ना. जाय तसो रोड ग्रेडीन मेवतालो हिंगा तेंय बीन केलो ना. आनी मिडियन गॅप जें आहलें हिंगा तें कंप्लिटली बंद केलोलें आहा. आनी लोकांक चलोन वयतात हांवें बरोवन दिलोलें आहा. आतां फेब्रुवारी म्हयन्यान हांवें बरोवन दिलोलें जाल्यार हिंगा झेब्रा क्रॉसींग जाय म्हणून. कित्याक जे लोक इस्कॉलाचे भुरगे जाणटे क्रॉसींग करतना कांयच कळना, जे इतले हायवे म्हणटरी स्पिडीन येता. एक झेब्रा क्रॉसींग आहलें जाल्यार पयसान येताना कळतलें आहलें बाबा हिंगा झेब्रा क्रॉसींग आहा म्हणून. जाल्यार प्रश्न इतलो आहा जे लोक बसीन येता देंवता वो इस्कॉलां येता वयता तेणी खंयच्यान वचपाची. अजून सरकारान हेजे झेब्रा क्रॉसींग कित्याक घालूना. आनीक तेंचे मिस्टेक जाता म्हणजे आतां हिंगा कोपरवाडा म्हणून एक बोर्ड दाखयलोलो आहा. तो बोर्ड शिफ्टिंगाक मागलोलो. जो रस्तो थंय स्टार्ट जाता न्हू ते सुवातेर घालपाक. कित्याक जायते व्हेहिकल हांगा येता आनी सडनली स्टॉप जाता. कित्याक डायरेक्शन ऑलरेडी दाखयता कोपरवाडा म्हणून, पूण रस्तो खंय आहा सकयल्या पळय मिडियन गॅपूच ना. आतां हे गाडयो रस्त्या वयल्यान उडी मारून व्हरपाची. आतां हे भाशेन जालें तें बाबा कोणाची तर हिंगा आतां एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो. आतां तेजी कंडिशन कित्याक कांय खबर ना, सारकें क्रिटिकल आहा. सो लोकांक कोणाक लागून बोटी पडपाचें आतां. PWD ऑथॉरिटी कितली दाखयल्या आमी, सरकाराक दाखयला, बरोवन दिला अशें येयले आनी उलयले म्हणून. जाल्यार ही कामां कित्याक जायनाय. जंय जंय गरज आहा थिंगा बोर्ड घालपाक जाय, सिग्नल बोर्ड घालपाक जाय, स्पीड कंट्रोल बोर्ड घालपाक जाय. कांय घालना सरकार. ना रंगनाथ गावडे. आतां एक हांगा एक 15-20 मिनटां पयलीं हांगा एक एक्सिडेंट जालो. आतां एक्सिडेंट म्हणल्यार कसलो जालो हांव पळयता. क्रॉसींग करपाक ताका वाट ना जाली. तो डिवायडा वयला. आमकां आतां कितें फोंड्या वयतलो जाल्यार फोंड्या बसीक रावतलो जाल्यार आमकां येवच्यान हांगा क्रॉसींग कांयच ना. क्रॉसींग म्हणटा कांयच ना. कित्याक आमकां हो डिवायडर क्रॉस करून वयचें पडटा. क्रॉस करून वयचें पडटा म्हणटकीर आनी हो हायवे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा त्या गाडयांची स्पीड कितली आसता ती. ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता हांगा कितें तरी आमकां प्रोविजन कितें तरी करपाक जाय. अंडरपास ना जाल्यार फ्लायओवर जातात आमकां अंडरपास जावपाक बरो चान्सीस आसा. कित्याक हो सकयल्यान आमगेलो स्लोपींग आसा आनी जाय तसो आमकां अंडरपास करपाक जाय. खांडेपार ओपा रोडा वयल्या आमिगोस जंक्शना कडेन एक बायपास आसा. मदीं 2 किलोमिटरांचेर एकय सबवे वा अंडरपास ना. सुमार 2.25 किलोमिटरांचेर 4 अंडरपास आसात. कोपरवाड्यार बस स्टॉप आसलो तो काडलो. ते खातीर लोकांक रस्तो हुपतना भोव त्रास जातात. झेब्रा क्रॉसींग सायन बोर्ड वा स्पीड लिमिटाचे नोटीस बोर्डे लायले नात. म्हणूनच हे अपघात जातात. संदीप शेटपारकरान सरकारी घाळपणांचेर बडी मारल्या. आमी हांगा अंडरपास नाल्यार सबवे मागलेलो. आमकां हायवे डिनाय केलो. कितें सांगून की इतले लागीं लागीं आमकां अंडरपास दिवपाक मेळना. पण म्हाजो प्रश्न एकूच आसा, खांडेपार ओपा रोड एक अंडरपास आसा आनी आमिगोस एक अंडरपास आसा. मदीं 2 किलोमिटर आसा ज्या जाग्यार एक सबवे ना आनी एक अंडरपास ना. जो केरियन अंडरपास आशिल्लो पळय न्ही हो हेंच्यांनी सायतीर ऑलरेडी शिफ्ट केलो विदावट एनी इंटिमेशन टू द नॅशनल हायवे. भायल्या भायर हेंच्यांनी हांगासरलो तेंच्यांनी शिफ्ट केलो आनी हांगा हें केलो.
आतां तुका आता आर्टिकल्स अंडरपास ते हेजे सावयकर हॉस्पिटल रोड आहा पळय न्ही ITO ऑफिस पर्यंत थंय 4 अंडरपास आसा आनी 2 सबवे आसा विदीन 1.2 किलोमिटर. खांडेपार टू हांगा 2 किलोमिटराक एकूय अंडरपास ना, एकूय सबवे ना. आनी आमिगोज जंक्शन टू RTO ऑफिस पर्यंत 4 अंडरपास आसा आनी 2 सबवे आसा. 1.2 किलोमिटराक 4 जाय अंडरपास जाय, 2 सबवे जाय. इतली तांकां प्रायोरिटी कित्याक आनी आमकां इतलें हें कित्याक कळ्ळें न्ही. दुसरें हांगा पयलीं बस स्टॉप एक आशिल्लो कोपरवाड्यार, तो बस स्टॉप ना करून उडयलो. आतां बायलां भुरगीं जी आहा पळय न्ही, 1 मिटराच्या मिडियनाचेर साडी अशी धरून तांकां क्रॉस करून वयर रावचें पडटा. तांकां सारको रावपाक ते जागो ना. फाटल्याक आमी आनंद नोकरमेकाराक सांगलेलें हांगा दोनी वाटेनी बस स्टॉप करचें म्हणून, एग्री जाल्लो. पण अजून पर्यंत कांय जावंक ना. लोकांनी वताक रावपाचें आनी भुरग्यांनी थंय वताक रावपाची आनी पावसान थंय भिजत रावपाची, ही आमची परिस्थिती आसा. RTO ऑफिस टू खांडेपार ब्रीज जवळ जवळ 324 कोटी हांकां येयल्ले. एक सादी शेड बांदपाक जायना पत्र्याची, लोकांक रावपाक, लोकांनी भिजत रावपाचें आनी वताक रावपाचें. कडकडीत वताक ह्या हे वत घेवंक शकता आतां जाणटेली बायलां, सिनियर सिटीजन सुद्दां ते वताक रावता. आनी क्रॉसिंग करपाक बरें ते जाले 324 कोटी घडयले हेंच्यांनी. दर्या सारी इनकम्प्लीट कामां उरलीं. परत 135 कोटी मागयले, ते घडयले आनी आजुनूय इनकम्प्लीट कामां. हांगा एक सभ्य लोलये, सांगे, वाळपय, भुतखाम, केरी, कोडार करत शेवटाक IIT प्रकल्प फोंड्या बांदोड्या विसव घेवपाक पळयता. 4.5 लाख स्क्वेअर मिटराच्या जाग्यार IIT घालपाक केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान मंजुरी दिल्या. बांदोड्या IIT जाली जाल्यार आमचें नांव जगार झळकतलें. भुरगीं शिकतलीं, सुदीन ढवळीकरान खोशी उक्तायल्या. गोंयांत तशी 2016 सावन फार्मागुडये IIT चालू आसा. कायमस्वरुपी केंद्र म्हण उपरांत जंय जंय जागे सोदले थंय थंय विरोध जालो. लोलये, रिवोणा, सांगे, सत्तरी, कोडार अशें करत शेवटाक बांदोड्या जागो सोदला. कोणाची आनी खंयची भुरगीं शिकूं पूण कायमस्वरुपी IIT जावं, सुदीन ढवळीकरान सांगलें. IIT आणि NIT दोन्ही कॉलेजी ताचे पयलीं गेली 15 वर्सां गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या कॅम्पसांत चालू आशिल्ली. पयलीं आयली NIT आनी त्या नंतर आली IIT. सगळे चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आशिल्लें ही दोन्ही कॉलेजां युनिवर्सिटी ज्यो आसात तांची कॉलेजां गोंयांत येवच्यो. आनी त्या प्रमाणे NIT आयली तें बरे तरेन जालें. आमचें घरचें एक भुरगें जें आज पायलट जावन हांगा आसा तें सुद्दां ह्या कॉलेजींत शिकून पयले पास जालां बाय गोवरी NIT. आनी त्या नंतर आतां NIT आमची उपळे येवपाक लागली. आनी प्रश्न आशिल्लो IITचो, IIT एदी व्हडली जमीन आमचे कडेन एवेलेबल नाशिल्ली आनी त्या खातीर प्रत्येक कडेन गेल्या नंतर लोक ताका ओपोज करताले कित्याक खूब मोठी जमीन तांकां जाय आशिल्ली. पूण जेन्ना प्रपोजल अशें आयलें की कमीत कमी जमीन जर तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांणी थंयच कित्याक करतली काय म्हणून. आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन 1963-64 ही सबंद जमीन त्या वेळार जरी एअरपोर्टा खातीर एक्वायर केल्ली, त्या नंतर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पस ह्या जमनींत जालो आनी तो 1968 ते काम चालू जावन 1971-72 ताचें इनॉग्रेशन जालें. आनी ह्या हातूंत 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तांकां दिवंक शकता अशें टॅक्निकल एज्युकेशन बोर्ड आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन डिसायड केलें. जेन्ना ही न्यूज म्हाका कळ्ळी तेन्ना हांवें सांगलें ह्या इतल्या एरियेंत जर ते करूंक शकता आसत जाल्यार नक्कीच ही जी IIT इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसां चलता आमचे सगळे जी कंडिशन आसा आमच्या बांदोडा पंचायती जी आसा, आमचे थंय कटमगाळ आसा, त्या नंतर आमचे थंय धनगर समाज आसा, त्या नंतर आमच्या कटमगाळीची लॉजां आसा, धाजण समाज आसा. हांकां सगळ्या सांबाळून जर त्यो गोश्टी जर जाता आसत जाल्यार ताका सुदीन ढवळीकराचो पाठिंबा आसा. आनी त्या प्रमाणे आज हे सगळे 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीत हे IIT मुखार रावपाक जाय अशें दिसता म्हाका. ती जातली की ना हें हांव सांगूंक शकना, कारण प्रत्येकाच्या मनांत वेगवेगळे विचार आसता.
गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो आसा तांणी आज लेटर दिला की आमकां मान्य आसा म्हणून. पूण मान्य जरी असलें फुडले सोपस्कार पूर्ण करता आसतना तांणी योग्य रितीन गांवचे सगळे गांवपण लक्षांत घेवन सगळे मुखार वचचे आनी ताका आमी आमचे सगळे कॅबिनेटाचो परमिशन आसतलें, मुख्यमंत्र्याचें परमिशन आसतलें, त्या खातीरूच हें सगळें जाल्लें आसा. आनी बरे तरेन सगळ्यांनी ह्यो गोश्टी जर केल्यो आमच्या गांवाक एक वेगळेपण आनी मोठें नांव आमच्या व्हडल्या नकाशार वतलें. जशें आतां IIT बॉम्बे, IIT दिल्ली, IIT मद्रास अशें म्हणटात तशें IIT गोवा बांदोरा म्हणून येतलें आनी आमचें वर्ल्ड नकाशाचेर डेफिनेटली एज्युकेशन हब आसात तो आनी एक पुरो पडटलो आनी आसाय बी IIT अजून आसाय बी जवळ जवळ 8 बिल्डिंगो IITच्यो आसा, त्या शिवाय हॉस्टेलां आसा. पूण आनी मुखार जवळ जवळ 15-16 बिल्डिंगो येतल्यो आनी ताजें श्रेय हें गांवकाऱ्यांक आसतलें अशें म्हाका दिसता. गांवच्या लोकांक आसतलें, इम्पॉर्टंट हें गांवच्या लोकांक आसतलें आनी तें खरें श्रेय आसा अशें म्हाका दिसता. खंयची भुरगीं येवं, खंयची भुरगीं शिकूं, आमची भुरगीं शिकूं, पूण ही जें खरें मोठेपण त्या हातूंत आमकां मेळटलें. मोल्या साकोड्या खरीप मोहिमे अंतर्गत शेतकारांमदी जागृताय मोहीम घडोवन हाडली. गोंय सरकाराच्या शेतकी संचालनालयाचो हो उपक्रम. गोंय सरकाराच्या शेतकी संचालनालयान शेतकी तंत्रज्ञान व्यवस्थापन एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान हो उपक्रम केलो. धारबांदोडच्या विभागीय कृषी कार्यालयाच्या सहकार्यान शेतकारांमदी जागृताय घडोवन हाडली. वेगवेगळ्या सरकारी योजनांचो आणि शेतकी उपक्रमांचो फायदो घेवपाचो उलो डॉक्टर गणेश गांवकरान मारलो. एक विशय सांगपाचो म्हणल्यार कशें आसा की हांव एक आढावो घेतालो की 2022 कितें काम जातालें, कितली शेतकऱ्यांक कितली सबसिडी मेळटाली आनी आज 2025-26 कितें जालां. म्हाका जो फरक दिसला सादारण इन्क्रीज शेतकऱ्यांचे भितर एक सादारण 700 ते 800 शेतकरी इन्क्रीज जाल्या शेत करपी आनी सबसिडीचो जो पळय अमावंट आसा तो सादारण पयलीं 1 लाख. जागृताय मोहीम ही शेतकऱ्यांक गरजेचे गिन्यान आणि साधन दिता अशें डॉक्टर गणेश गांवकरान सांगलें. 1,04,00,000 जो आसलेलो तो आतां जो पळय आमी जो करपा गेल्लो विचार करपा गेल्लो पळय तो 3,85,00,000 आनी हो जो ग्रोथ पळय जो जाल्लो आसा तो म्हाका दिसता की ह्या भागाचे जे पळय बरेच हे आसा शेतकऱ्याचें योगदान हें आसाच आसा. पूण डिपार्टमेंटाचें पयलींचो आमचो डायरेक्टर धरून आतांचे जे ऑफिसर आसा त्या सगळ्यांचें तेंचें योगदान आसा, टीमीचें योगदान आसा. आनी त्या खातीर हांगा ज्यो पळय कम्युनिटी फार्मींग म्हणून जो विशय आसा तो विशय खूब फुडें गेल्लो आसा. फक्त एकच कितें आसा की जनावरांचो विशय जो आसा तो थोडोसो आसा ना आसूं पूण ताका लागून वेगवेगळ्या पद्दतीचे उपाय करता. मोरजेच्या कान्नायक वाड्यार आलेक्स कारदोळाच्या घरा लागसरच्या बांयत बैल पडलेलो. त्या बैलाक वाचोवपाक उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक यश मेळ्ळें. बैल आसलो तरी ताका दुखले जाल्यार चुरचुरपी लोक पेडणे आसात. अशाच एका बैलाक जीवदान मेळ्ळ्या उपरांत खोशी पातळ्ळी पळोवपाक मेळ्ळी. शारांनी आणि हाली हाली गांवांनी मनशांचे खून पडपाक लागल्यात, पूण कोणाच्या कोणाक पडलेले दिसना. पुलीसय केस हशप करतात आणि उपरांत मिडियाय फॉलोअप करतना दिश्टी पडना. प्रकरण खंयचे खंय नाच्च जाता, लोकय विसरून वयतात. पूण पेडणे वाठारांत अजून एक गाय वा बैल बांयत पडलो जाल्यार चुरचुरपी लोक आसात. गायीक माता म्हणत थातो केला, पूण बैलय शेतां नांगरून शेतकारांक व्हड आदार करतात. ताका कितें जालें जाल्यार काळीज दुखोवन घेवपी लोक पेडणे आसात. अशा मनीसपण असलेल्या पेडणेकारा खातीर बांयांतलो बैल काडप ही एक व्हडली गजाल. आमकां एक डॉमिनीक म्हणून म्हाका सावत कॉलर तो तेणी कॉल दिल्ले आमकां की एक बांयन पाडो पडला म्हणून. हांगा येवन पळयता जाल्यार ती बांयचो ओनर कोण तरी तो आलेक्स कारदोज म्हणून कोण तरी आशिल्लो. ती बांय मातशी बारीक आसल्या कारणान त्या पाड्याक मातसो काडपाक आमकां मातसो टायम लागलो आनी वडपाक आमकां हेल्प केली भुरग्यांनी, लोकल पर्सन. आनी आमी पाड्याक ते सेफ यर काडलेलो आसा. कोरगांवच्या पेटेवाड्यार रस्त्या कुशीचे कांय लायटी खांबे आडवे जावपाक लागल्यात. कुशीकूच शाळा आसलेल्यान भुरग्यांक घेवन लोकांनी चिंता उक्तायल्या. पावसा आदली कामांय तुंबून पडल्यात. लायटी खांबे झाडां झोपां बेंडल्याची दिश्टी पडनात. लोकांनी आमदाराचो शीण काडला. जायते कडेन पावसा आदली कामां केल्ली दिश्टी पडनात.
परिणाम पावसात लायटीच्या खांब्याच्या तारांचेर झाडां वा खाणे पडपाच्यो घडणुको घडपाक लागतात. पेटेचो वाडो कोरगांवा कमळेश्वर शाळे कडेन आडवे जावपाक लागलेले कांय स्ट्रीट पोल पळोवपाक मेळटात. ते सांगून पडचे नात, पूण पावसांत घात घेवपाक शकतात. शाळेंत वचपी भुरगीं ह्या वाटे वयल्यान वयतात, देखून लोकांनी चिंता उक्तायल्या. आमदारान लोकसंवादांत उतर दिवनय कांयच काम केलें ना. थळाव्यांनी शीण काडला. आमच्या कोरगांवान जेन्ना लोकसंवाद आसलो आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हे त्या लोकसंवादाक आसले आनी थंय प्रॉमीस केल्ले लोकांक की जे लायटीचे खांबे आसूं, अंडर केबलिंग आसूं जाल्यार रोड आसूं, हे तेणी आपूण पळयता करता आनी एक प्रॉमीस केल्ले. पेटीच्या वाड्यार जी स्ट्रीट लायट आसा, पेटीच्या वाड्यार हे 2 खांबे आसा, ते कशे बँड जाल्ले तुमी पळोवंक शकतात. आनी हे फुडले 500 मिटराकच आमचे श्री कमळेश्वर स्कूल आसा आनी थंय स्टुडंटाची येरादारी चड आसा. फाल्यां कितेंय जालें बरें वायट आनी कितें घडलें जाल्यार कोण हेका जबाबदार? हे बारीक बारीक गजाली आमकां हे दुख्ख दिसता की सांगूचे पडटात. आनी हो आमदार इतलो आळशी जाल्लो आसा की कसल्याच कामाचो ना. आयज खांबे हे बँड जाले, आपूण करता, हांव पळयता म्हणटा आनी खंय तरी आमकां हे वेळोवेळी हे विशय सांगाचे पडटा. हे आमचें दुर्दैव आनी कितें म्हणून हेका सांगतलो, खंयच्या भाशेन सांगतलो हे आमकां कळना. नाजाल्यार तेणी एक 7-8 म्हयने उरले ते राजिनामो दिवचो आनी आपल्या पर्रा ह्या घरा वचचो. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.